भुरग्यानो, आयज आमी एक काणी आयकुया। काणयेचें नांव आसा शेवणें आनी टुबडुकें। एक आसलें शेवणें। हे बोरी वयल्यान ते बोरीक उडटालें। एक दीस ताच्या बुकाण्याक बोरीचो कांटो तपलो म्हूण तें माल्या कडेन गेलें आनी ताका सांगूंक लागलें, मालेमाम, मातसो कांटो काड। त्या वेळार माल्यान विचारलें, कांटो काडटना तुजो बुकाणो कसलो जाल्यार? ना, वचना। शेवण्यान म्हणलें। मालो कांटो काडूंक लागलो। कांटो काडटा काडटा बुकाणोच कसलो। शेवणें लागलें रडपाक। मालेमाम, म्हजो बुकाणो दी, नाजाल्यार तुजो वांकोर दी। म्हाल्यान एक पोरणोसो वांकोर काडलो आनी शेवण्याक दिलो। तो वांकोर घेवन शेवणें फुडें गेलें। वाटेर ताका गांवकार दिसलो। गांवकार तोंडान कोंड्याची वेळां काडटालो आनी पाटुले करतालो। ताका पळोवन शेवण्यान म्हणलें, गांवकारा, हो वांकोर घे आनी वेळां काड। गांवकार म्हणपाक लागलो, वेळां काडटना तुजो वांकोर मोडलो जाल्यार? ना, मोडना। गांवकारान वांकोर घेतलो आनी तो वेळां काडूंक लागलो। वेळां काडटा काडटा वांकोर मोडलो। शेवणें म्हणपाक लागलें, गांवकारा, म्हजो वांकोर दी, नाजाल्यार तुजो पाटुलो दी। गांवकारान पाटुलो दिलो। पाटुलो घेवन शेवणें वचपाक लागलें। वाटेर एक कुमार हातांनीच माती व्हरतालो। तें पळोवन शेवणें कुमाराक म्हणपाक लागलें, अरे, तूं हातांनी शी माती व्हरता? हो म्हजो पाटुलो घे आनी माती व्हर। तुजो पाटुलो मोडलो जाल्यार हांव खंयचो दिवं? ना, मोडना। कुमारान पाटुलो घेतलो आनी तो माती व्हरूंक लागलो। माती व्हरता व्हरता पाटुलो मोडलो। शेवणें म्हणपाक लागलें, कुमार मामा, म्हजो पाटुलो दी, नाजाल्यार तुजो गाडगो दी। कुमार बाबडो कितें करतलो? ताणें गाडगो दिलो। गाडगो घेवन शेवणें वचपाक लागलें। फुडें ताका शेतकार मेळ्ळो। शेतकार आपल्या हातांनीच काळंगिणी शिंपतालो। तें पळोवन शेवणें म्हणपाक लागलें, शेतकार माम, हो म्हजो गाडगो घे आनी काळंगां शिंप। तुजो गाडगो फुटलो जाल्यार? ना, फुटना। शेतकार गाडगो घेवन काळंगिणी शिंपूंक लागलो। शिंपता शिंपता गाडगो फुटलो। ते बरोबर शेवणें म्हणपाक लागलें, शेतकार माम, म्हजो गाडगो दी, नाजाल्यार तुजें काळींग दी। शेतकारान काळींग दिलें। काळींग घेवन तें दोंगरार गेलें। थंय माकोड शेणांतलीं गोडकां सोदतालो आनी खातालो। तें पळोवन शेवण्यान सांगलें, माकडा, शी, शेणांतलीं गोडकां खातासो। हें काळींग घे आनी खा। मागीर तूं सोदिना मुगो? ना, सोदिना। माकोड काळींग खावंक लागलो। खाता खाता काळींग सोंपलें। ते बरोबर शेवणें म्हणपाक लागलें, माकडा, म्हजें काळींग दी, नाजाल्यार तुजें पोर दी। बाबड्या माकडान आपलें पोर दिलें। पोराक घेवन शेवणें वचपाक लागलें। गांवच्या तिट्यार एक दोंबारी टुबडुकें वाजयतालो आनी आपुणूच नाचतालो।
ताका पळोवन शेवण्यान विचारलें, अरे दंबाऱ्या, तूच वाजयता आनी तूच नाचता कित्याक? हे माकडा पोरगे, तूं वाजय आनी ताका नाचय. हे माकडा पोर मेलें जाल्यार? ना, मरना. दोंबाऱ्यान डुगडुकें वाजयलें. माकडा पोर नाचलें. नाचता नाचता माकडा पोर मेलें. ते बरोबर शेवणें म्हणपाक लागलें, दंबाऱ्या, दंबाऱ्या, म्हजें माकडा पोर दी, माकडा पोर दी. नाजाल्यार तुजें डुगडुकें दी, डुगडुकें दी. दोंबाऱ्यान डुगडुकें शेवण्याक दिलें. डुगडुकें घेवन शेवणें परतून बोरीर वचून बसलें आनी डुगडुकें वाजयत गावपाक लागलें. बुकाड्याच्या दारमान वाकोर मेळ्ळा, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक. वाकराच्या दारमान पाटोलो मेळ्ळा, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक. पाटोलाच्या दारमान काळिंग मेळ्ळें, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक. काळंगाच्या दारमान माकोड मेळ्ळा, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक, डुब डुब डुबुक. वाजयता वाजयता डुगडुकें फुटलें. शेवणें बोरीर बसून परत रडपाक लागलें.